गेटी राडायले आम म्हणजे फ्रीडम फायटर आम ऑलरेडी सांगला कितें आमकां परमिशन येवपाक टिकेट कार्ड म्हणून लागता हो कोण गेटी राहतो तेच गुन्हा ना न्हू ते सेक्रेटरी तेका बरें खबर ना मागीर तांकां विचारलें ती सांगताय नांव दिंबाल तुजें मागीर हांव गोवा दमन दीव फ्रीडम फायटर असोसिएशन म्हणजे फ्रीडम फायटर अध्यक्ष मागीर नांव दी सगळ्या नांव दिंबाल मागीर आमी सरळ येयली मागीर भितर गेटी राडायले आम म्हणजे फ्रीडम फायटर आम ऑलरेडी सांगला कितें आमकां परमिशन येवपाक टिकेट कार्ड म्हणून लागता हो कोण गेटी राहतो तेच गुन्हा ना न्हू ते सेक्रेटरी तेका बरें खबर ना मागीर तांकां विचारलें ती सांगताय नांव दिंबाल तुजें मागीर हांव गोवा दमन दीव फ्रीडम फायटर असोसिएशन म्हणजे फ्रीडम फायटर अध्यक्ष मागीर नांव दी सगळ्या नांव दिंबाल मागीर आमी सरळ येयली मागीर भितर ओके ना मातशें इंस्ट्रक्शन दिवंक जाय आसलें तुमकां तांकां कितें तें रॉंग केलें आज वयल्यान क्रांती दिन आजूय तुमकां आज आमी कितें आहा आज तो लोहिया आहलो म्हणून 1946 लोहिया जेन्ना येयलो आमचे गोंयकार झगडीत पूण कितें जालें तेन्ना झगडल म्हण तांकां तितली हें नासली 1946 लोहिया येयलो आनी लोहिया येवन तेका तेजो फ्रेंड डॉक्टर जुलियो मिनेजीस आसलो ना म्हगे गांव तेकोन तो तांगेर ते घेवन गेलो आनी तेणें ती ज्योत पेटयली आनी दाखोवन दिलें की तुमी आज झगडोवंक जाय आनी त्या हेजेर आमी इतले बेगीन गोंय घेवंक पावले नाजाल्यार एखादें आमी कितले फाटीं उरता आतां त्या भुरग्यांक सांगून कांय फायदो ना ते दीस आमी कशें काडले कितें काडले कशे त्रास केले आजन मंजर म्हण तेणें आमचे कितले हाल केले हांव कुंकळकार सारकें आमी आझाद गोमंतक जालो कुंकळे पोस्ट वयले तेन्ना आमची घराण्याचे काबार केले 7 पुलीस पुलिसेक मारलो सगळे आर्म बिर्म वयली मागीर तेन्ना सांग आमकां सामके बेगे पावयले पुर्तुगेजान आतां ह्या भुरग्यांक सांगला कांय दिसना काणी म्हणटल्यो तेन्ना आमकां रक्ताक घामय आतां हेंका उदकालो घामय ना ह्या भुरग्यांक तांकां आयती मेळ्ळा आनी तांकां आतां अमकेर दीस तेंचेर येवंक जायना कारण इंडिया म्हणटी आतां आमी स्वतंत्र जाला आनी इंडिये कडेन कोणूय झगडोंक येतला तितली सोंपी कांयच ना रशिया अमेरिका चायना लागून इंडिया टक्कर दिवपाक इंडिये कडेन आतां ताक आहा पूण ते हे भुरगे चड दीस येवचे न्हय आनी येवचेय न्हू अशें म्हाका दिसता आसाय ते सगळे हिंगा पुर्तुगाला सान येयल्ले मनीस न्हू ते जावं ते आदिलशाह गांवा सान येयलो मनीस न्हू तुगेले कदंबा कडेन आदिलशाहान राज घेयले आनी तेन्ना गोंयकारां आमच्या मुस्लीम कुंदोळी कडेन हे पयलीं मागीर 1510 पुर्तुगेजान आदिलशाह दवणायलो राज घेयले 1582 पयलीं कन्वर्ट केले हिंगा दिवार आनी मागीर 82 हें करून बाणाले बिणाले करून आमची कुंकळी गांवां पावले आनी कुंकळ पावतरीच आमची मनशान प्रिस्तां कातून उडयले की आनी मागीर थिंग व्हडली बॉन्ड जालें बॉन्ड जातरी तेमी मागीर गव्हर्मेंट भिलो आनी म्हणूंक लागलो कॉम्प्रोमायज करया कॉम्प्रोमायज केलें म्हळ्यार आसोल ना इगोर जात थिंगा किल्लो आसलो ते किल्ले आपयले बरे तुमगे कोण मनीस आसला भिलो न्हू तो 16 जाण बरे मनीस गेले थिंगा ते किल्ल्यान तेमी सगळी कातर मांडून दवरली आनी भितर गेले कडेन सगळे कातून लासून मारले एकलो उडी मारून साल न्हय ती थिंगा पळोवन गेलो आनी मागीर बंद जालें आनी थिंगसान सनारवाडे काणकोण हें कन्वर्शन बंद जालें ते आमच्या कुंकळे तळयेक भाटान थिंगा ती हिस्ट्री आहा तुमी केन्ना ये हांव दाखयता तेजे हें आसा सगळी हिस्ट्री आहा कळ्ळें ना आनी एक मागीर तुका सांगता त्या पुर्तुगेजान कुंकळकार त्या मनशां हिंदू म्हण तांकां 61 लोगून त्रास दिले तेंची शेतां बितां काडून गेली तांकां भिके पावयले इतली हिस्ट्री आहा आमची आनी आतां ते सियामान ते आतां इस्कुलां 11वी 12वी घालपाचें तिणें केलां हे गोंयचे आख्खे लोक पळय आसा तेमी हे लुगारांनी चोवचे गोंयच्याच न्हू हेर गांवांत लागून कित्याक आमी गोंय घेतना हो झगडतना गोंयचेच नासले महाराष्ट्राचे बेळगांवचे सगळे गांवचे लोक आसले सपोर्ट करूंक पंजाब सगळे साधले कितें म्हण तेवूय तेमी येवन चोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता आं ओके पुर्तुगेज राजवट पळय आसा तेन्ना
गोंयकार झगडय आमकां फ्रीडम दी म्हणून. पूण त्या टायमार आमच्या राम मनोहर लोहिया तेणें आमकां दिशी दाखयली आनी तो गोंया येयलो आनी तेका हाडलो डॉक्टर जिलियांव मेनेजी सासोल आमगे दुसरे वाड्यार म्हणजे हांव कोंकणीचो आनी थिंग ती मेळ्ळी आनी थिंगसा मागीर लोक झगडोंक लागले म्हणजे 1946 त्या फुडें झगडयत पूण तेका तितलो दम नासलो. जेन्ना राम मनोहर लोहिया जेन्ना पावलो आनी तेका डॉक्टर जुलियांव मेनेजीसान तेका हाडलो तेन्ना तेणें लोकांक दाखोवन दिलें आनी तेणें एक ज्योत पेटयल्ल्या भशेन हें केलें आनी तेजे फाटल्यान 1000 लोकांनी मागीर फ्रिडमाक मागीर वांटो घेतलो आनी तेका लागून आमी इतले बेगीन आमी स्वतंत्र मेळोवंक शकले. जर तर तेणें आमकां हें दिलें नासलें हेका काळा हो जाता आसलो. आमकां इंडियान स्वतंत्र जावन 14 वर्सां लागलीं गोंय स्वतंत्र जावपाक आनी तिवूय जाल्यार तेजी हेजे प्रमाणें राम मनोहर लोहियान सांगतरीत एक हें येयलो धीर आनीक नेट येयलो आनी लोक एकदम सत्याग्रह आनी आमी आझाद गोमंतक करता आमगे फायरींग दांडान आझाद मंदिरान तांकां बी आमी हें केल्लें पूण थोडी सत्याग्रह म्हणून भितर आहले पूण आमगे आझाद गोमंतक सोंपेपणी भितर पडना. एक मेला नाजाल्यार तांकां मान गेलाय पुलीस स्टेशनां आनी कितें तेंगेची आर्मां बिर्मां पुलिसे मारून वयलाय खूब. तें आझाद गोमंतक दलाचें काम आनी आझाद गोमंतक दल म्हणटे आमगेले बेळगांव आहले आनी शेजीबाग माजाळी थिंगा आमचो भाव राजन कुश देसाय शाबू देसाय सिनारी प्रभाकर वैट दत्ताराम उत्तम देसाय दत्ताराम देसाय देवू देसाय अशे सगळे फ्रीडम फायटर एक हें घेवन आमी झगडय आनी तेका लागून आझाद मंदिराक आनी पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान आमी हालोवन दवरले. पण 1954 2 ऑगस्ट केन्नाय नागारावयली गेला वचून पळयाय हांव पयर वचून येयना. ते नागारावयली आमगे भावांनी तेजी सिनारीनी लवण आमचो लिडर आझाद गोमंतकाचो विदाउट मिलिटरी अडेचशी पुलिसांक तेमी अरेस्ट केले आनी हे ओनली 13 मनीस बूक जाला वाचाय प्रभाकर वैजन तो बूक बरयलो 13 मनशांनी 150-200 पुलिसेक सरावंड केले हें करून लायले नागारावयली हिस्ट्री आहा ती बूक म्हजे जाला आहा आनीक हांव तो आतां हितून हाडून दवरतलो आमगे म्युजियमाक कित्याक हांवें ते घेवन दिला हय आतां कितें जायचा पळय कितें जालां खूब आमचे सत्याग्रह हिंगा फुडें जावन आहले राम मनोहर लोहिया लागून आमी फुडें जालो ताका लागून तें फिलींग जाण जावपाक लोकांक कळोवंक लोकांक हिस्ट्री कळोवंक तें हें इतलें केलां आनी तें गव्हर्मेंटान केलां करूंकच जाय आनी तेका लागून तें आमची वळख उरतली नाजाल्यार ही कोण हिंगा आहलो का नाजाल्यार कांयच जावचें ना. आत्माराम मळीक स्वतंत्र सैनीक फ्रीडम फायटर पुर्तुगीज टायमाचो रजिस्टर्ड नंबर 1 एक जालो आनी पुराय गोंया घेता आनी आज स्वतंत्र सैनीक आपणा काम बजोवन घेता हूंय तेका लागून लोहिया मातचो पयलींचो इश्टाडीक आमकां धन्यवाद करता आनी मडगांव बेळगांव फोंडा बिंडा मृत्यूपत्र काडलेलां आनी ते आमी दाखयल्ले तेका लागून 12 दिवस आमी फुलाताळा केल्ले ह्या पणजेच्या हे तुमकां धन्यवाद मागता मी आनी सगळ्यांक म्हाज्या बंधूक आसले जितके म्हाजे हे आसतात स्वतंत्र सैनीक फ्रीडम फायटर तेंचो पेमेंट आतां वाडयता मेळात आनी तांकां सगळ्यांक धन्यवाद करता. धन्यवाद. यशवंत आत्माराम मळीक स्वतंत्र सैनीक पत्रा देईचो मेन केकरे साहेबा कडेन. क्रांती दिनाच्यो सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या भारतीय लोकांक हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता. 18 जून 1946 दिसा आमच्या गोंयांत पयली क्रांतीची ज्योत जी पेटयली ती डॉक्टर राम मनोहर लोहियान. ह्या दिसा ताणें मडगांवां लोहिया मैदानाचेर मोठी सभा घेतली. हेचें कारण त्या टायमाक गोंयांत हे जे पुर्तुगीज लोक आमच्या गोंयांत आसले ते गोंयकारांचेर खूब अत्याचार करताले तांकां स्वतंत्र अशें जगणें नासलें खूब हाल अपेश्टा करताली. अशा टायमाक आमचें गोंय स्वतंत्र जावचें
आनी तें स्वतंत्र करपा खातीर लोकांचो भरपूर सहभाग जायो हाच्या खातीर डॉक्टर राम मनोहर लोहियान मडगांवां ही सभा आयोजीत केली. पुर्तुगीजांचो सामको ठाम विरोध आसलो तरी सुद्दां हजारांनी आमच्या गोंयचे तरणाटे त्या टायमाक त्या सभेक हजर रावले. गोंयच्या काना कोपऱ्यांसून म्हणजे काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत ह्या भागांतले तरुण भुरगे जाणटे भुरगे हे सगळे त्या वेळार थंय हजर जाले आनी त्या मिटिंगेन तांच्यांनी आपली मोठो सहभाग दिलो. थंय तांच्या मनान मागीर थंय त्या वेळार आमच्या गोंयचे जे तरणाटे भुरगे आसले जे मागीर स्वातंत्र्य सैनीक जाले गोंयचे तांच्या मनान एक स्फूर्ती निर्माण करपाचें मोठें महान कार्य डॉक्टर राम मनोहर लोहियान केलें. त्याच्या नंतर बाकीचे सगळे स्वातंत्र्य सैनीक डॉक्टर टी.बी. कुन्हा म्हणात आणि इतर बाकीचे सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी हातूंत मोठो प्रमाणान वांटो घेवन आमचें शेवटी गोंय स्वतंत्र जालें. त्याच बरोबर त्या वक्ता 18 जुनाक पणजेय तांच्यांनी एक मोठी मिरवणूक काडलेली आणि म्हणून पणजे जो आमी आतां त्या भागात मिरवणूक काडली त्या भागात 18 जून रोड हे नाव दिल्लें आसा. तर अशा ह्या 18 जुनाच्या दिसाक आमी क्रांती दिन म्हणून मनयतात. तर परत एकदा हांव तुमकां सगळ्या समेस्त गोंयकारांक ह्या दिसाच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता आणि म्हजे 2 शब्द सोंपयता.